ईश्वराचे रूप. नमस्कार. कालच्यान एक असो व्हिडिओ सर्क्युलेट जाता की हो व्हिडिओ पळोवन दोळ्यांच्यान आश्रू कशेंच रावना. हो व्हिडिओ कोणेन पळयला जाल्यार तो भावूक जातलो. अशी एक घटना घडली काल. एक टूर बोट क्लायमेट कंडिशन बिगडलें, वातावरण मातशें खंयच्या खंयच जालें आनी ती बोट बुडली. तितून एका आवय आपलो भुरगो बुडटा दोळ्यान पळयता जाल्यार तिणेन आपल्या कडेन जाता तितले प्रयत्न केले की आपल्या भुरग्याक वाचोवपाचे. उदकान म्हटल्यार तुमकां खबर आसतलें कशें तें सिच्युएशन आसतलें. जेन्ना तिका कळ्ळें की हे प्रयत्न तिचे सक्सेसफूल जायना तेन्ना तेणेन आपल्या दोनी हातान ताका घट धरलें. उदकान लास्ट मुमेंट पर्यंत तेणेन ताका हात सोडूंक ना. आपल्या काळजाक लावन घट धरलें आनी लास्ट मुमेंट पर्यंत तिणें ताका सोडूंक ना. अशी घटना. आनी जेन्ना तेंची बॉडी मेळ्ळी अशा परिस्थितीन आसली की आवयन ताका घट धरलेले भुरग्याक. आमी पळयता आसतले उदकान केन्ना आमी बुडटा जाल्यार स्वता आमी वाचोवपाचे खूब प्रयत्न करता, हात मारता. मात ती एक आवयच आसतली की आपल्या चेड्याक आपण वाचता ते ती विसरले आसतली मात तेणें आपल्या भुरग्याक सोडूंक ना. अशी घटना पळोवन शब्द सुद्दां येना फुडें. एकाच म्हणटा की आवयचो प्रेम. कितली जाली कशी जाली आवय ती आवयच आसता. आनी एक परफेक्ट एग्जाम्पल आमकां देवान सगळ्यांक दाखयल्लें आसा की आवयचो पावर कितें आसता. थँक्यू.